आमदार फाल्यां उठ्ठलो घरा वयतलो। आमदार आसूं नासूं धारगळे सनबर्न फेस्टिवल जावपाक दिवचेच नात। पेडणेच्या कांय सरपंच पंचांनी पत्रकार परिशदेंत गर्जना केली। आमच्या खासगी जीवनात सरकार ढवळाढवळ करपाक शकना अशा स्पष्ट उतरांनी ताणें खंबीरपणान मत उक्तायलें। अजापाची गजाल म्हटल्यार स्वता पत्रकार परिशद आफोवन पेडणेचो आमदार प्रवीण आल्लेकारान दडी मारली। परिस्थिती येयली आसा, परिस्थिती आमी धारगळकारा बरोबर कायमचे रावतले, एका विरोध हो कायमचो आसतलो। म्हज्या प्रेसान म्हटलें की मांद्रेन जाय जाल्यार तेंच्यांनी करूचो म्हणून। जर ह्यो आमदार जर मांद्र्यान वच म्हणून जर सांगता जाल्यार तो आमदार तुमकां सपोर्ट कित्याक करतलो? तेंचो आतां पळय तेंचे मिसअंडरस्टँडिंग जाला आसता एकामेकाचें न्हू, तेंचे खंय अंडरस्टँडिंग जाला म्हणजे एकामेकाक दुखो जाय दोन आमदार जी धारोणकारा प्रवीण आल्लेकर दोगांनी फुडाकार घे जाल्यार असले इव्हेंट आमकां दोगो सांगात न्हू जाल्यार इव्हेंट जावंक शकना। तसं नाही भूषण, हो आमदार सांगता त्या सायडीन वचचो आणि तसो मिसअंडरस्टँडिंग जर जाय जाल्यार तो कितें सपोर्ट करतलो? तेजे कितें इंटरनल कितें आसा तेचें हांगासर जे युवक जे थोडेशे बरे भाशेन आहा, आमी पळयता गोंयांत कितें कळंगूट हे एरियेक कितें जाता ते जावचें न्हू जाल्यार अशा प्रकारचो कार्यक्रम हो एक तालुको BJPचो बाले किल्लो आहा। हांव ह्या निमतान शिटकावणी दिता की अशा प्रकारचो प्रयत्न सुद्धा करचो न्हू आनी आमदारान ठामपणे दोन्ही आमदारांनी ठामपणे लोकां वाटेन रावचें। भितुरल्यान भयंकर असंतोष खतखत्ता आनी तेचो स्फोट नक्कीच जातलो आनी हो सनबर्न हांगासर ह्या मतदारसंघात जावचो ना ही म्हाका खात्री आसा। आमदार आमच्या फाटल्यान रावपाक जाय, आमी आमदारा फाटल्यान धांवचे नात। एक जालो गांव जाल्यार कितें करतलो राव अशा आशयाची ठाम विधानां सरपंच पंच आनी पेडणेकारांनी केली। अजाप म्हटल्यार आमदारा बरोबरच पेडणे पालिकेचो नगराध्यक्ष गोरगांव कासारवळणे वारखंड चांदेलच्या सरपंचांनी दांडी मारली। फाटल्यान न्हू हांव फुडें आसतलो एका की एका विरोध करपाक आनी हो जावचोच न्हू हेच्या खातीर लास्ट मिनटा पर्यंत आमचो हे आसतलो, जो अखेर श्वासा पर्यंत आमी प्रयत्न करता तो आमचो प्रयत्न आसतलो। आमदार फाटल्यान आसा म्हणून रावचे ना आमी, आमदार आसूं अगर नसूं आमचो हे आसा। आमदार फाल्यां उठ्ठलो आपल्या घरा वयतलो, आमी जर तुमी म्हणटा आमदार तुमचो खंय गेलो, आमदार वचूं रे खंय, आमदार खंय वचूं, आमदार आमच्या फाटल्यान रावंक जावो, आमी आमदार फाटल्यान रावप ना। आमचो ठाम हेका विरोध आसा। हो ईडीएम हो बरो हो तुमकां जर पटोवन दिलो जाल्यार पटोवन दिवंक शकना, कारण तूच म्हटला न्ही, तूच म्हणटा न्ही, तूच म्हणटा न्ही प्लांट तुमकां दाखयलो आत्मसात करी सारको कांयच ना तेतून। जाल्यार BJP सरकार कित्याक करता आतां पर्यंत? काहीशे लोक असत न्हू ते स्वार्थापोटी काय करू शकतात। सरकार करता, सरकार मान्य सरकार करता, ते सरकाराच्या विरोधात आम्ही वचू ना। आता सांगलाच तो विरोध करतो म्हणा। सरकार म्हणजे कोण आमका सरकार फक्त सांगते, सरकार फक्त राजकारणात आमका खंयतरी फाटी उडवू शकता। आमचा जो निजी जीवन आसा न्हू तेतून सरकार आमचे काय करू शकना। कालची ग्रामसभा जाली त्या लोक खुबशे लागले आनी ताणें ठराव पास जाले। आयज इव्हेंट तुमकां करून दिवचो मागीर ठराव पास ऑलरेडी करून घेतलो। सरपंचान आमकां सपोर्ट केलो, बाकीचे डेप्युटी सरपंच बाकीचे मेंबर्स तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो, आमी इव्हेंट करून दिवचे ना म्हणून। आतां सडनली कितें जालें, काल संडे आमची ग्रामसभा जातली आनी मंडळांचें एप्लिकेशन येयलें आमकां परमिशन दिवपाचें म्हणून। तेचेर आमी आमच्या गांवांत जनजागृती केली आनी असो आमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळो, तुमी फुडें सरा, आमी तुमच्या फाटल्यान सगळे आसतले म्हणून आमी आग मारना फुडें आमचे प्रवीण बाब आमचो आमदार पेडण्याचो तेणी कॉन्फरन्स घेतलो आनी आपलो तुमकां फूल सपोर्ट आसतलो, आपूण रस्त्यार देवपाक फुडें आसतलो सांगलेलें आमकां। आयज तो हांगा ना, कुठे कसले कामाक भायर सरला, पूण तेचो आमकां फूल सपोर्ट आसा। त्याच तरेन इव्हेंट आहा न्हू आमी हर तरेन कितलो खोशी करून बंद करतले। आयुश्य हॉस्पिटल आहा हांगा, दुसरें आमचें रेडकर हॉस्पिटल आहा, जे आर्टिस्ट जेन्ना जाणटेलो हॉस्पिटलान एडमीट आसतात आनी म्युजिकान कोण मेले गेले ते गव्हर्मेंटाक जबाबदारी धरतलो कितें? ती पळय मेलो तो आपल्या खंय तरी घरांत एक फॅमिली दुख्खात जाले। हांव म्हणना 2 दीस कोण येतले वयतले, पूण तेचे आयुश्यभर तेंचे घरांतले रडगाणे आसतले ते कायम स्वरुपी आसतले। ह्या इव्हेंटा खातीर कोण आपल्या फॅमिलीचो एक मेंबर घर सोडून आमचो गेलो अशें जावंक ना म्हणून आमचो एक प्रखर विरोध सनबर्न करूंक आमकां खंय दिवचें ना। आतांय सांगता तुमकां आनी फाल्यां रस्त्यार येवपाचें पडलें जाल्यार आमी सगळे धारगळकार रस्त्यार येतली। आता जर आमच्या लोकांक ह्यो इव्हेंट नाका आसत आनी लोक जर भायर सरतात जाल्यार निश्चितपणान आमी तांच्या बरोबर आसतले। आमदारांनी आपूण आसतलो म्हण ते आमकां आश्वासन दिल्लें आसा।
आणि खरोखरच गरज आसा आयची जी काळाची गरज आसा अशें म्हटल्यार जाता. पण ताका लागून पयलीं लोकांनी आपण प्रखर आपलें मत व्यक्त करपाची गरज आसा. लोकांच्या भावनेचो आदर हो लोकप्रतिनिधी खंयचोय आसूं, तो खंयच्याय पार्टीचो आसूं किंवा कोणूय आसूं, खंयच्या स्तराचो आसूं, लोकांच्या भावनेचो आनी लोकांच्या डिसिजनाचो कदर करप हे प्रत्येकाचें कर्तव्य आसा. आनी त्या कर्तव्य निश्ठान आमकांय जर गरज पडली जाय जाल्यार आमी सुद्दां ठामपणान तेचो विरोध करपा खातीर भायर सरतले. आनी आमकां असलो इव्हेंट नाका हें आमी पार्टी कडेन सांगता. पार्टी निश्चितपणान ताचेर फेरविचार करतली, कारण पार्टीन अजून डिसिजन जाता म्हणून दिल्लें ना. कोर्टान जेन्ना एक व्यक्ती गेल्लो आसा थंयसर कोर्टान ऑलरेडी सरकारान म्हटलेलें आसा की आमी अजून परमिशन दिवंक ना. सो ताकाच लागून आमी मागता आनी आमकां विश्वास आसा की पार्टी हें परमिशन दिवची ना. आनी ताका लागून हो आयज सांगपाचो उद्देश इतलोच आसलो की सरकारान ही भावना लोक भावना आसा ती तुमच्या माध्यमांतून सरकारा पर्यंत किंवा गोंया पर्यंत पावोवपाचो एक प्रयत्न आसा आनी तुमी आमकां साथ दितले. आणि पेडण्या सनबर्न नाका अशें सांगपी पेडणेकारांच्यो ह्यो ठाम प्रतिक्रिया. लोकां खातीर वावरलेले मनीस, जंय लोकांची भुमिका आसतली आनी मतदारसंघाची भुमिका आसतली त्याच्याच वाटेन हांव प्राणपणान रावतलो. पेडणेकारांनी सपोर्ट करून तशेंच म्हाका दिसता की गोंयांत जे समाज सोशियल वर्कर आहात, थोडे कविता बरयता, शंकर पोयजी आहात, थोडे आनी कोण आहात, तेंच्यांनी हेतून भाग घेवपाचो. आनी ह्यो जो सनबर्न आहा हांगाच न्हू, तो खंय करतात तो करूनी तांकां. आमी पेडण्यान नाका, पेडण्यान नाकाच. मुळात म्हणजे आमकां नाकाच. पण आता आमच्या वांगडा कोण आसत हें ती कळांक जाय. जे आतां ज्या कितें आमदारान हें आपयलें की विरोध करपाचो आसा, तर सगळ्या नागरिकांनी एकत्र येवन करूंकच जावं. पण आमदाराची पण भुमिका काय ती स्पश्ट जावंक दी, हो एक आमची मागणी आसा. आनी दुसरी गोश्ट सगळ्यांनी मिळून, जशें धारगळकर आतां आमी आतां एकटे जाता, आमी मिटींग घेतली आनी ताका विरोध आमी दर्शयलो, म्हणजे आमचे कडेन त्या प्रमाणे तें काम चालू आसा. पण ह्या धारगळ सोबत पेडणेकरांतले बाकी सगळ्यांनी सुद्दां आमकां सपोर्ट करून ते मोठ्या प्रमाणात तेजी एक ह्या जावंक जाय. नाल्यार गोश्ट आमी सांगले आदी खबरी केले आनी फाल्यां एक्शन कांयच नसत तर काय उपयोग आहे ना. आम्ही मिटींग सुद्धा आमची व्यर्थ ठरतली. तुमचं पंचायत मंडळ आहा तुमच्या वांगडा, ही आता मागणी कोणाकडे करतात तुम्ही? तुमचा आमदार येऊन तुम्ही आमदाराकडे आणि सरकाराकडे पण मागणी तीच आसा की तुम्ही जे आसत युथान एक बरो मार्ग दिवपाचो आणि हे जे व्यसनाधीन काय कार्यक्रम होतात, जातले कार्यक्रम फाल्यां जे ते हांवें जावचे न्हय. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, जवार बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू.